बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नांवे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 20 आनी 6 तारीख, प्राचीत काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो मंगळार. आज आमी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 18, वळी 20 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. तो वळ पेद्रून जेजू सरशी येवन विचारलें, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पोटी हांवें ताका बक्षिसय? 7 पोटी गे. जेजून ताका जाप दिली, 7 पोटी न्ही, बगार 70 पोटी. सर्गींचे राज्य अशें म्हणयेत, एक रायान एक पोटी आपल्या साकरा लागचे लेख घेवंक कुशी वेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातरलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तो वळतो साकोर धन्याच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून परत लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताणें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवें आसलें. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गोळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो वळतो सांगाती साकोर ताच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोवसड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजेर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करी जय आसली न्ही? धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, जेजून आपणाची शिकोवन दिवच्या वेळार वपारींचो उपयोग केल्लो आसा. वपारी म्हळ्यार काणी. शर्मावंती काणी आसल्यार आयकूंक बरें जाता न्ही, आनी काणये मुखांत्र लिसांव. पूण थोडे पोटी लिसांव मोतींत उरना, काणी मात्र उडासांत आसता. तशें जाय नजो. त्या देखून चडताव म्हज्या नियाळांत शर्मावांत काणयो नात.
असो, पूण जेजू आपणाची शिकवणूक दिवच्या वेळार वपारींचो उल्लेख करता आनी एका रितीन ती एक परिणामकारी रीत उलोवची वा शिकोवची. आनी ती काणी एक व्हडली मायेची काणी न्ही, बगार ती काणी सांगतना जे कोण ताका आयकतालो पळया तांचें गमन तो ओडून धरतालो. पण थोडे पोटी थोडे भाशण करतना आमकां न्हीद येता, वा थोडे पोटी थोडे शर्मा आयकतना आमकां न्हीद येता. कितें म्हळ्यार बोरींग. पूण थोडे शर्माव थोडी भाशणां आयकतना आमी फुल्ली इनवॉल्व जाता. म्हणजे जे कितें थंयसर तो सांगता तो उलयता तातूंत आमकांच आमी मेतेर करता. ताका म्हणटात फुल इनवॉल्वमेंट म्हूण. अशें जेजूक ती एक सकत आसली. काणी सांगतना वपार सांगतना ताका आयकताले 100% कान दिताले, फुल्ली एंगेज्ड. आनी जेजून काणयो सांगल्यो काणी सांगच्या खातीर न्ही, बेश्टें काणी सांगजे म्हणून काणी सांगली न्ही. थोडे फावटी अशें घडटा की देवाचें उतर परगट करचें तें पयलें काणयो सोदतात आनी काणयो सोदून ताका देवाचें उतर शिरकायतात. पळया, आमी एक वस्तूर हाडिजे जाल्यार पयलें आमच्या बॉडीचें सायज कितें म्हूण कळचें, हो की न्ही. आनी ताका सारकें जाल्लें वस्तूर हाडचें. ड्रेस हाडन मागीर तें फिट केल्यार जाता गे, जायना. तशेंच काणये खातीर देवाचें उतर न्ही, बगार देवाच्या उतरा खातीर काणी. काणी सांगजे म्हणच्या उद्देशान सांगचें न्ही, बगार देवाचें उतर परगट करचें तें काणयेचो वापर आमी करियेता. जेजून बेश्टें काणी सांगचे खातीर सांगूंक ना, बगार त्या मुखांत्र देवाच्या राज्याची सतां ताणें परगट केली आनी जिणी बदलापाक आपोवणें दिलें. आनी ताणें काणयो सांगचे मुखांत्र जिणी बदलूंक आपोवणें दिलें. आनी अशें ताचें आपोवणें तांणी गंभीरपणी स्विकार करचें थंय थोडे फावटी ताणें एक्झाजरेशन वापरलेलें आसा. एक्झाजरेशन म्हळ्यार कन्नडांत ताका उत्प्रेक्ष म्हणटात. थोडे फावटी आमी तुळवेन म्हणटा पळया, इली पोयनायटे पिली पोंड म्हणून. म्हळ्यार इल्लें आसलें वड्ड करून सांगचें. पूण थोडे फावटी तें काम करता, थोडे फावटी तें काम करता. थोडे फावटी पळया, काजारांत 200-300 लोक आसता, पूण थंय 1000 लोक आसलो म्हणचे. आतां पळया, आतां इलेक्शन टायम न्ही गी, आमचे मुखेली वोटाक रावल्ले पुरा थंय वचून रॅली करतात. आनी थंय 1000 लोक आसलो जाल्यार दुसऱ्या दिसा पेपरांत गी, वेबसायटीन गी, न्यूजान कितें जाता, 1,00,000 लोक आसलो म्हणून. पळया, एक्झाजरेशन म्हणटात. तशेंच जेजू ताच्या वपारींनी एक्झाजरेशन वापरता. पळय, ताणें म्हणलें आसा, तुमचो दोळो तुमकां पत्काक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून उडया म्हणून. एक्झाजरेशन. आनी एक ताणें टेक्नीक वापरलेलें आसा, ओपोजिट्स, विरुद्धार्थक पदां. कितें? उजवाड आनी काळोखू, बुद्वंतू देडयो आनी बुधनातुल्यो देडयो. पळय, विजडम आनी फुलिशनेस, जनरॉसिटी उदारपण आनी कंजूसपण, उजवाड आनी काळोखू. पळया,
ह्या सर्व टेक्निक वापरन ताणे परिणामकारी रितीन लोकांक देवाच्या राज्याची सत्ता प्रगट केली आणि त्या मुखांतर ताणे तांचे मन बदलूंक प्रयत्न केले. आता आयची वापर पळयले जाल्यार थंयसर जेजून वापरलेले एक टेक्निक आसा एक्झॅजरेशन म्हणजे उत्प्रेक्षा. जे कितें आसा ताका निल्लो मसाला घालून सांगचे. पळया, एकलो धनी आसलो, राय आसलो आनी ताणें आपणाच्या साकरा लागचे लेख घेवंक सुरू केले. आता फायनान्शियल इयर एंड जाता न्ही, मार्च 11 ह्या वर्साचे आर्थीक वर्स अखेर जाता. आमी सगळ्यांनी अकावंट करूंक आसा फिरगजेचें, संस्थांचें, इस्कॉलांचें न्ही. आनी तेच आमकां कळटा कितले इनकम आयलां, कितले एक्सपेंडिचर, कितलो खर्च जाला ह्या वर्साक म्हणून. तशें हांगा रायान लेख घेतले. लेख घेवंक सुरू करतना एकल्या लागीं करोडांनी पयसो आसलो. ताणें करोडांनी रीण दिवंक आसलें आनी ताणें माफी मागली आनी ताणें ताका ती माफी दिली. पूण त्या मनशाक, ह्या साकराक आनी एकलो साकर आसलो आनी ताणें ताका कितलें रीण बाकी आसलें? खाली 100 रुपये. पळया, थंय करोडांनी, 1 करोड न्ही, करोडांनी म्हळ्यार मस्त करोड आनी हांगा खाली 100 रुपये. बिकेचे पयशे म्हणटा आमी न्ही, तितले. पळया, एक्झॅजरेशन. थंयसर ताणें माफी मागली आनी रायान माफी दिली. कितली? करोडांनी देवें बाकी आसलें. पूण हांगासर ह्या ताच्या साकरान 100 रुपयांचें रीण आसलें, पूण ताका ताणें माफी दिवंक ना. भोव न्ही भणिनो, ह्या काणयेची संपणी, काणी कशी आखेर जाली, वपार कशी आखेर जाली म्हणून आमकां कळीत आसा. ह्या ताच्या साकराक ताणें कश्टिलें, ताणें ते 100 रुपये फाटीं दिता म्हणसर ताणें सोडूं ना. आतां ही खबर उरल्या साकरांक मेळ्ळी आनी तांणी वचून रायाक सांगलें आनी रायान ह्या पयलींच्या साकराक कश्टान घालें. ताणें करोडांनी पयशे फाटीं दिता म्हणसर. पळोवन न्ही भणिनो, ही काणयेची सोंपणी, ह्या वेपारीची सोंपणी आमकां कशें देवान आमकां बक्षिलां तशें आमी बक्षानेचे मनीस जावन आपोवणें दिता. कितें म्हळ्यार जेजून दोंगरा वयलो प्रसंग आखेर करतना एक आपुरबायेचें उतर सांगलेलें आसा. तुमी हेरांची पातकां बक्षिनान जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय ती पातकां बक्षोवचो ना. आनी तेंच दुसऱ्या उतरांनी आमच्या बापाचें मागणें शिकयत आसतना ताणें आमकां म्हणलें, जशें आमी आमची पातकां बक्षिता तशीं आमची पातकां बगोस. भोव न्ही भणिनो, आमी काकुळदार जायना जाल्यार, आमी बक्षूंक तयार ना जाल्यार देवा लागीं म्हाका काकुळत दाखय, म्हजी पातकां बक्षी म्हूण म्हाका मागोवंक जायना. हांवें काकुळदार, हांवें बक्षनाचो मनीस जायना जाल्यार देवा लागीं म्हाका बक्षी म्हूण मागोवंक जायना. तेंच जेजून आमकां स्पश्ट सांगलां. त्या देखून मुगाळ भोव न्ही भणिनो, थोडे पटी आमी अशें सांगचें आसा न्ही की धर्माक दिल्ल्याक मोल ना म्हूण. वय की न्ही? धर्माक खंयची वस्तू मेळ्ळी जाल्यार आमकां ताचें मोल कळना. पूण तीच वस्तू आमी काम करून गळोवन जोडली जाल्यार तेन्ना त्या वस्तूचें मोल आमकां कळटा. हांगासर करोडांनी ताका रीण आसलें आनी ताणें माफी मागली आनी रायान ताका माफी दिली. एका लेखान धर्माक मेळ्ळेलें.
पूण ताका ताचो अर्थ कळ्ळो ना, ताचें मोल कळ्ळें ना. त्या देखून 100 रुपयांचें बॉक्साने विचारलेल्या मनशाक बोगसूंक तो तयार जालो ना. आनी जेजून ही ओपार सांगल्या जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, बेश्टें ओपार सांगच्या उद्देशान न्ही, बगाळ म्हाका आनी तुका जागोवंक. आमी देवातावन बॉक्साणें जोडलां आनी हे बॉक्साणें जोडूंक आमी कांय मोल दिवना. ह्या ओपारींत जाल्ल्या मनशाची स्थिती आमची जावची नाका. आमी मोल दिवना, आमी काम करूं ना, आमकां फुंक्याक मेळना देखून ते आमी गळसी नासतना रावचें न्ही, वा ते आमी तिरस्कार करचें न्ही. बगार देवान आमकां फुंक्याक बक्षिलां आसता, आमी तें मोतीन दवरूंक जाय. आनी तें बॉक्साणें कशें आमी जोडलां आनी तें जोडचे खातीर जेजून आपणाचो प्राण अर्पिला. पळया, आपणाचो प्राण अर्पूण ताणें आमकां राखलां. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजून केल्ल्या ह्या त्यागाचो, सॅक्रिफिसाचो उडास सदांच आसूं दी, कित्याक तितलें मोलादीक तें बॉक्साणें. आनी हें बॉक्साणें, हें मोल, हो सॅक्रिफीस आमी समजतांव जाल्यार आमी हेरांक उदार जावंक कांयच फाटींफुडें पळयना. त्या देखून आयच्या किर्तनांत किर्तनगार मागता पळया, तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा, युअर वेज ओ लॉर्ड मेक नोन टू मी. त्या देखून आमी मागण्यांत मागोंक जाय की बापा, तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी, तुजें बॉक्साणें म्हाका अनुभव करूंक दी, तुजी काकूळ तूं म्हाका अनुभव करूंक दी. आनी अशें अनुभव जाल्यार मात्र मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी तें हेरांक दिवंक शकता. बेगिने आमकां दान दूख जाल्यार मात्र कळटा आनी एकलो ताका दान दूख म्हणटाना कितली दूख आसा गे म्हूण. आमकां किमो घेतलें जाल्यार मात्र कळटा आनी एकल्याक किमो आसा म्हणटाना तें कितलें दुखता गे म्हूण. नाजाल्यार कळना, नाजाल्यार कळना. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, पयलें देवा लागीं मागया, तुवें म्हाका कशें बक्षिलाय, तूं म्हजे थंय कसो काकोळदार जालाय, हें सत म्हाका पयलें वळखूंक दी. पयलें आमी समजोया, अनुभव करया, आनी त्या उपरांत तेंच बॉक्साणें, तीच काकोळ तो म्हाका कितल्या मापान बापान दाखयल्या पळय, त्यातल्या मापान हेरांक दिवंक मुखार या. ओके गी, प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे नेथन अल्मेडा कुवेट, क्लॅवन अल्मेडा बरोडा, गॅविन पिरेरा नित्यदारनगर, ग्लॅडिस लुईस मुर्डेश्वर जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां हांव तांचेर मागतां. ह्या सांगता जे कोण आज जल्मदिवस संभ्रमतात, जे कोण आज परिक्षा बरयतात, कोणाक ऑपरेशन जावंक आसा, कोण पोयण करता, कोण देवा भुरग्याच्या देण्या पासत मागता, तशें आमच्या प्रायवंता पासत, पिडेस्तां पासत, भुरग्यां पासत विशेष रितीन आमी मागता. तशेंच सर आमच्या दानींचो, बेनिफॅक्टरांचो, सेमिनरिस्तांच्या शिकपाक आदार दिवच्यांचो आमी उडास काडटा आनी तांच्या सर्व ते सो पासत मागता. मोकळा जेजू, म्हाका बोगसूचे खातीर तुवें तुजोच प्राण अर्पिलोय. ह्या तुज्या सॅक्रिफिसाचें मोल समजूंक, तो त्याग हांवें अनुभव करूंक आनी अशें त्या मुखांतर हांवें जोडलेलें बॉक्साणें हेरांक दिवंक म्हाका उदार कर. बॉक्साणेचो आपोस्तोल हांवें जावंक म्हाका तूं कृपा दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. तुमकां हो नियाळ सीदा म्हजे तावन आदल्या दिसा रातींत
जोडूंक जाय जाल्यार म्हज्या नंबराक तुमचें नांव आनी गांव वॉट्सअप करा. फाल्यां परत मेळटा आनी हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. मोग आसूं.